थोड्याच होते आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमच्या सगळ्यांचो वेलकम. बाकीबाब आणि मी हो प्रोग्राम आम्ही 30 नोव्हेंबराक सांजच्या 6:30 वरांचेर करूंक येवजिला. तुमची भाशेन सगळी म्हायती आमचे चेअरमॅन तुमकां दिले. म्हाका याद जाता पोरू आमी खुला मंचाचेर कार्यक्रम बाकी बाबाच्याच फोटोवाक हार घालून अशेंच तांचे बर्थ एनिवर्सरीचे निमित्तान आमी खुला मंच सुरू केलो. गेले वर्सभर आमी वेगवेगळे प्रोग्राम करीत आसात. खुला मंचाक मागीर काव्यानंद जालो, नृत्यानंद जालो, नाट्यानंद जालो, स्वरानंद आयले. अशें करून एवरी फ्रायडे प्रोग्राम करीत आसात. ह्या वर्साच्यान बाकी बाबाची बर्थ एनिवर्सरी ही 114वी बर्थ एनिवर्सरी 30 तारखे आसा. आनी अश्यो सगळ्यांच्यो बर्थ एनिवर्सरी मनोवच्यो अशें रवींद्र भवनान ठरयल्लें आसा. हाजे फुडें मनोहर बाबाले आसा, रवींद्र केळेकराले आसा. सो ह्यो परमनंट जावच्यो हाका लागून रवींद्र भवन माडगांव आनी कवी बोरकार स्मारक प्रतिष्ठान हें आसा. हेच्या जोड पावलान आमी हो कार्यक्रम दवरिल्लो आसा 30 तारखेक सांजचो 6:30 वरांचेर. आनी हाका मुद्दम बाकी बाबाली चली मुक्ता आक्षीकर ती आनी तांचे प्रतिश्ठानचे इतर वांगडी हजर आसतले. हो कार्यक्रम आनी आमचे मडगांवचे MLA दिगंबर कामत हेय त्या हाका हजर आसतले मुख्य चीफ गेस्ट म्हणून. ह्या निमित्तान आमी सलील कुलकर्णी जाणें 2003 पासून बाकी बाबाले कवितेचेर पदां रचपाक सुरू केल्ली. सो ताणें जवळ जवळ आज म्हणसर 40 सॉंग्स बाकी बाबाली मराठीन रिकॉर्ड केल्ले आसा. सो ताजो स्वता येवन तो प्रेजेंट करतलो. अरावंड 20 पदां 15 ते 20 पदां ताका प्रेजेंट करूंक सांगल्यात. 1-1.5 वरांचो कार्यक्रम जातलो सगळो. तातूंत आमी 2 पदां कोंकणी घेतल्यात. ती बाब राजेश मडगांवकार आमचे गोंयकार हे म्हणटले. सो अशें करून हो प्रोग्राम जवळ जवळ 30 तारखेक आमी सांजचो 6:30 सुरू करतले. सुरवातेची 15 मिनटां ताका ताजे तस्विरेक फुलाचो हार घालून ती उलयतली जाल्यार उलयतली 1-2 मिनटां ताजो बाकी बाबाचो आनी तिजो चली न्ही ती. सो बाकी बाबा बद्दल थोड्यो गोश्टी ज्यो आमकां खबरूय नासता ते एखादी ती आमच्या मुखार मांडटली. आनी आयडिया बिहायंड जॉयनींग कवी बोरकर स्मारक प्रतिष्ठान इतलेंच आसा की हाजे मुखार ही एक्टिविटी तांणी मुखार व्हरची. सदांच रवींद्र भवनाक कॉन्टेक्ट करचो आनी रवींद्र भवन आनी कवी बोरकर स्मारक ह्या दोगांच्या जॉयंट कोलॅबोरेशनान हो कार्यक्रम प्रत्येक वर्सा 30 नोव्हेंबराक जावचो ही हाजी फुडली मोख आसा. सो ह्या वर्सा हो कार्यक्रम 6:30 जातलो. सगळ्यांक ओपन आसलो. तो खुला मंचाचेर जातलो आमच्या भायल्या स्टेजीचेर. मुद्दम सगळ्यांनी येवचें. बाकी बाबाले चाहते खूब आसात. मडगांव तर भरपूर आसात. मडगांव, बोरये, पणजे, म्हापसा खंयच्यानय जर लोक येवपाक जाय तांचे म्हणसर ही आमची बातमी तुमी पावोवची. तुमचे कडेन मागणें आसा आनी सगळे लोकां कडेन मागणें आसा की तांणी मुद्दम हो आगळो वेगळो कार्यक्रम हांगा जाता तो अटेंड करचो. इतलें. थँक्यू. मुक्ता आक्षीकर सर फ्री नो प्रोग्राम. प्रोग्राम फ्री. आनी डॉक्टर सलील कुलकर्णी नावाजलेली व्यक्तिमत्व आसा म्युझिक फिल्डा भितर. म्हणजे तांचो सहवास लता मंगेशकर, हृदयनाथ मंगेशकर पासून आयच्या नवीन पिढी कडेन पसून आसा. तांचो चलोय बऱ्यापैकी गाता. फाटल्या वर्सा गायिल्लो तो. हो बेजिकली चड ऑर्केस्ट्रा वापरनासतना बाकी बाबाच्या गाण्यांचो जे कविता आसा ताचो फील लोकां म्हणसर पावचो ताका ऑर्केस्ट्रा पसून मिनिमम दवरपाक लायला. सो तांचे एग्री केलो. ताका पटली ती कल्पना. कितें जाता चडी ऑर्केस्ट्रा येतकीर त्या शब्दांचो हे मातसो कमी जाता. सो बाकी बाबाले खंयचोय रस घे म्हणून प्रेमरस घे, निसर्ग घे, उत्स्फूर्तपणे बरयतालो तो. म्हणजे नशिबान हो जागे मेळ्ळा एकूच ना. कळ्ळें. आमची ती अशी शॉल घालून बी आमकां म्हणजे ती पर्सनॅलिटी पळयतकीरूच एक वेगळेपण दिसतालें कळ्ळें तुका. आनी ह्या मनशाचे याद आमी प्रत्येक वर्सा करपाकूच जाय. हे उरतले म्हणून सदांच उरतले. तांचे हांवें एक सॉंगूय केल्लें
त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसाना कळ्ळें. हांव तेन्ना सदां म्हणटालो की बाकी बाब जर आसा जाल्यार बाकी बाब मुद्दम म्हणटा अरे हीच आपली चाल आशिल्ली म्हणून. आपल्या मनान जेन्ना वळटाली ती हीच आशिल्ली. ताजी पुलन चाल लायल्या, अभिषेकी बुवान लायल्या आनी अशोक पत्कीनय लायल्या. सुंदर अशें पद आनी तें खूब आतां हिट जाल्लें आसा त्या दिसा जे सुरेश वाडकरान म्हणलें मागीर आमचे दर्याच्या देगेर